नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. PWD खात्यान एक सर्क्युलर काढला. नोटीस म्हटल्यार आतां आनी कितें सांगलां, जे झिरो बॅलन्स येताले पळय ते आतां आमकां बंद. आतां प्रत्येक म्हयन्याक सर्वसामान्य मनशान उदकाचें बील आतां भरपाचें पडटलें आमकां. सरकारान कारण बिरण कांय दिवंक ना, कित्याक कारण सरकार आच्छेच ना न्हू. सर्वसामान्य जनतेक तो गृहीत धरता आनी तांकां जाय तें करता. हो जनतेन आतां विचार करपाक जावो. फक्त मुंगेरलाल की हसीन सपने सर्वसामान्य जनतेक दाखोवपाची मरे आनी मागीर ती सगळी योजना बंद करपाचो एक कलमी कार्यक्रम सरकारा कडेन आसा. कित्याक सरकार आतां डिपेंडंट आहा कॅझिनोचेर, बिल्डर लॉबीचेर. जे मेगा प्रोजेक्ट गोंयांत येता पळय तांकां तेंचें हित पळोवपाक जाय. ताका लागून तांकां उदक वेवस्थीत पावपाक जाय, जेणे करून तेंचें भविश्य उज्वल जावपाक जाय आनी आमचे गोंयचे जनतेचें भविश्य तें अंधारान वचपाक जाय. हो एकमेव कार्यक्रम सद्या गोवा सरकार राबयता. ही योजना बंद केल्या नंतर तरी दिसता. हे प्रत्येक गोंयकारान लक्षांत दवरचें. उदक हें प्रत्येकाची गरज. उदका शिवाय मनीस जगूंक शकना. ताका लागून ह्या सरकारान जें कितें केलां न्ही तेजें निंदनीय खेद व्यक्त करता हांव आनी सर्वसामान्य जनतेक सांगता, हो सरकार तुमचो न्हू, हो सरकार फक्त बिल्डर लॉबीचो आनी कॅझिनोवाल्याचो. देव बरें करूं.